पाद्री फाउस्टिनो सान फ्रांसिस शावेराच्या फेस्ताक वयताना फेरी बोट उरली आनी तो आनी ताची भोय आंबोड्यान सानवार जाली. आमी आमच्या जिवितांत आव्हानां आनी अडचण्या वेळार देवा प्रमाण आमकां शिकवय. पाद्री फाउस्टिनो पवित्र कुटुंबाची संस्था करून हाडून देवा कृपा दिसलो. आमी देवाची सेवा करून देवा करून आमची मागणी विनंती करू. उपकार मागून मागणे बाबा तुका सोदलेल्या तशेंच गरीब आनी गरजेवंता तुजे सृश्टी हाडून तुवें तुज्या सेवकाक पाद्री फाउस्टिनो तुज्या मोगाची येवजण उबी केली. ताचो प्रवादी समाजाचो इश्टावो जो ताच्या याज्ञिक जिविताच्या सगळ्या बाजूंनी तशेंच ताच्या शेगुणा वरवीं दिश्टी पडटालो. तो मोहिमेंत जावन ताचे विनवणी खास करता हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. प्रितीच्या भयणी भावानो, पाद्र फाउस्टिनो de Souza वर्तोले गोंयचे पवित्र सोबेचे एक अखंड खांबो पवित्र सोबेत नवसरणी हाडूंक. जेजू बऱ्या गवळ्या भाशेन ताचें काळीज देवाच्या मोगान रेगलोले. तशेंच शेडयाच्या मोगान आनी हुस्क्यान लासताले. गरीब दुबळ्यांक गरजेवंतांक भुरग्यांक तो उखलून दवरी. पाद्र फाउस्टिनाचें बागिवंत शेगुणी आनी भावार्थाचें जिवीत वेगवेगळ्या परिस्थितींनी वर्तवली निशाणी परगासाची ताचे पोरशेक. एक धांवती नदर आतां आमी ह्या देखाव्याचेर घालुया. मेलवीन किडेन याद हांवें बरीचो वेळ जालो. बापाचे पुताचे कविता चला घरा वचून दिवस कर. पाद्र फाउस्टीन मागण्याचो मनीस आसलो. फाटीव मामीन आनी हांवें ही सारण तयार केल्या. फाटीव घे तुका मामी म्हाका लाडू करूंक शिकयता. भुरग्यानो तुमचे मामीक सांगात हे तुमी केल्यार ते वस्तू विकात म्हूण आनी तुमचो दिसपटो गिरायक जोडात. बरें फाटीव. पाद्र फाउस्टीन दुसऱ्यांच्या मोगान आनी हुस्क्यान भरलेलो अदीक करून गरीब दुबळ्यांक हाय. फाटीव घरांत जेवण करपाक कांय तांदूळ. हे घे बाय. देव बरें करूं फाटीव. फाटीव हे गुरू गरीबाक वाटून कबार केकार आमचें कितें. दिवदार फालाचे फाला पळोवया देव दितो. पाद्र फाउस्टीन आपल्या जिवितांत देवाचेर पातयेवन जियेलो आनी ताचे कुशीक सदांच मान बागयली. भुरग्यानो तुमी तुमची शेतां वाटां जमीन तुमी सांबाळूंक जाय. फळां दितेली झाडां तुमी लावंक जाय. उदकाचे व्हाळ जे प्लास्टिकाच्या कचऱ्यात वल्ला ते नितळ करात. बरें फाटीव. 100 वर्सां आदीं पाद्र फाउस्टीन श्रिश्टीचो मोग परगट्टालो. अशे तरेन पाद्र फाउस्टीनान आपल्याकूच मोडून पवित्र कुटुंबाचे संस्थी वरवीं गोंयचे पवित्र सोबेक परवाशाचें रूप हाडलें आनी हाडीत आसा. पाद्र फाउस्टीनाचें बागिवंत आनी शेगुणी जिविताची भोवती आनी देवासांव आमी पवित्र मिसाचे भेटे वरवीं शिपडांक निबेल गरजेचें. ताका एक दीस भक्ताच्या वर्गांत भितर काडूंक आमचे आवडे ह्या मिसा बलिदानांत भेटयतना घडणाराचें बागिवंत आनी शेगुणी जिवीत आमी आपणावूंक बापाची कृपा आनी
देवाची बोड आमकां मागुया. सगळ्यो जुगोजो देवा फुडें मांडात केली भाशेन पाद्री फावस्तीन एक सांत मोनिगेरोस मातेन एक दीस उरगडूंक तशेंच आमी ताच्या देगीवंत जिवितांतल्यान आमच्याय जिवितांत हे उरगूण आपणावंक अदीक करून ह्या संस्थेच्या मादरी तिच्या पुस्तका विलेगाचो सरेस्परान चिंतले अब्राहमाचे व्हडले राष्ट्र जातले आनी ताचें नांव ह्यो संवसारांतली सगळीं राष्ट्रां आपणाचेर आशिर्वाद मागतले देवाचे धोरण. Mateva Parmone, Jezu Chrystaचे शुभ वर्तमान. जेजून ताका सांगले गोऱ्याक दोली आसात आनी वाऱ्याच्या सुकण्यांक घुंडेर आसात पूण मनशाच्या पुताक आपली तकली तेगूंक खंयच स्वाद ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. भुरग्यांक देव आमकां सदांच सुचोयता तोडी वचात. तोडी बादळ म्हण आसची ना कोणी ना. म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय पुरी सुबार आवगाड्यार सोसूंक तयार जा. जरी तर ह्या पाद्रीन फावस्तिनान एका वेळार ताका ही ह्यापण आयलें ओलो आयलो तुझे जिवीत पाद्रीपणातूच कबार करिनाकाय तोडी वच. ह्या वरिश्ठ गोंयच्या इग्रोज मातेची गरज कितें आसा एका माद्रीच्या संस्थेची गरज. आनी जेन्ना ताणें ह्यो अवघडायो तांचे आमकां दवरल्यो ती फाटीं सरून नाच पूण फुडें पावला मागणी ओतोडी वचूंक जंय आवाहन आसलें जंय दुर्बळ्याचो मोग करूंक जाय आसलो जंय मागण्याचें जिवीत खोलांक जाय आसलें जंय आपल्या फुडें करून देवाचेर पातयेवन दुसऱ्याक मांडूंक जाय आसलें. हें अवघड जिवीत तांचे मुखार दवरून खूद आपल्या जिवितांत जिवन जशें म्हणी तुमीच सुरवातेक दाखोवड केला कसलो पाद्री व्हरतलो पाद्री फावस्तीन. दुर्बळाचो हुस्को धरपी सृश्टीचो हुस्को धरपी मागण्याचो मनीस येराच्या हुस्क्यान बोल्लो हे सगळे गूण आसून ताणें हेच गूण आपल्या नव्या संस्थेन भितर सरतेल्या चेडवांक मुखार हे आवाहन दवरलें हो संदेश दवरलो. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी पाद्री माद्री आनी हेर फुडाऱ्यांनी आपल्या धार्मीक जिवितांतल्या जेजूक लागशिल्ल्यान अणभवून मोगाचे आनी बोरमाशाचे गवाय जावन आमी सगळ्यांनी जेजू क्रिस्ताचे थोडे पाटलांत जावन आमच्या वर्णनाच्या पावलांनी चलोवप आनी आमची वरवीं दुसऱ्याक आमी देख जावन जायती देव आपोवणे उत्पन्न जावन पाद फावस्तिनाक फुडें घालून बापा लागीं मागुया. पाद फावस्तिनाचे मजतीन केल्ली आमची सगळी मागणी सोम्याची चूक फलादीक करून अदीक करून पिडेवंताक पेकोनी फावो जावन आनी आमची सगळ्यांची विनंती देवान मानून घे. ताका बेगीनूच आर्तराचो मान मेळून बापा लागीं मागुया. आयज ही पवित्र मिसाची भेट समोरून तोल्या
फादर रेंडल बारेटो SFX हाच्या देणे पासोन देवाक दिनवासया ताका बरी भलायकी आनी पवित्र आत्म्याचो उस्वाड आमी मागुया. तशेंच सेंट मायकल कॉन्व्हेंट हायस्कुलाच्या माद्री भयणांक शिक्षकांक भुरग्यांक तांच्या कुटुंबांक आनी हेर आदार दितल्यांचेर आशिर्वाद मागतना तांकां आपल्या आसऱ्याकात सांबाळून बापा लागीं मागुया. Great moments are born from great appreciation. हीच दिनवासनेची उतरां मनान धरून आमच्या संस्थेच्या सर वडील भयण सिस्टर वर्ना आनी तिचे फूट दिनार वतली तेच परी आमचे कन्वेनर आनी तिची टीम फॉर द कॉज ऑफ द बिएटिफिकेशन आनी सगळ्या SFN सिस्टरीच्या नांवान तुमकां फादर रेंडल बारेटो आमी दिनवासताव. तुमी आमचे पासून मिसा बलिदान भेटयलें आनी देवाच्या उतराची मोडणी केली आनी आमचो भावार्थ वाडयलो. थँक्यू. दिनवासता सेंट मायकल कॉन्व्हेंट हायस्कूल अंजुना. The headmistress, manager, teaching, non-teaching, and the students. तुम्ही अंजुनाता सांकवाळायली मिसा बलिदान भेटयलें. आमचो मोग फादर फावडरा सवेत तुम्ही उक्ताको केलो. देवान तुमकां सवार देण्यांनी भरूं. सोर बलिदान देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून